नेबराचो कॉल येयलो हांच्यान उलटी केल्या सो म्हाजे थंय लक्षूच लागना। हांव 3 चपाती करता आनी एक तुका चीज पराठा करता। चीज पराठा खातलो मरे। घे धर Hey friends, welcome back to another vlog of Goan Family Files. As you have seen in yesterday's vlog, आम्ही काल गेल्ली अयांशाक कपडे हाडपाक कॉस्ट्यूम आणि आता 8:30 जाल्या स्कूलाचो टाइम जालो आणि आता रेडी करता अयांशाक। राव येते उबो चला चुटकी बजा के 1 2 3 डिस्क्याव म्हण पळया म्हण बेगीन ये म्हणून दाखे म्हणून दाखे मोठ्यान म्हणपाचे हा आणि देशाची रक्षण आणि मागीर कितें अशें हात वयर काडून जय हिंद। तो टाइमपास भरपूर जालो बेश्टे आमी एक प्ले केल्लो हँड्स अप ताका वयता अयांशाचो टाइम जाय दिलो भायर काडलो तेका आनी तेजे तें कितें तें म्हणपाचें तें प्रॅक्टीस केलां पळोवया कितें करता तो स्कुलान मागीर कळटलें जेन्ना टिचर मागीर व्हिडिओ धाडटली तेन्ना कळटलें कितें केलां तें। टोपी व्हर सो आतां वयता आनी तुमी रेसिपी पयली आसतली बारीकशी रेसिपी दाखयली तुमकां पराठा चीज पराठाची सो तेणें चीज पराठा खाला आतां आनी दूध पिला सो आमी वयता आतां स्कुलान। बूट मागीर घाल क्लासीन कितल्यांक तें पळोवया तें आतां जाल्यार हांव घालता मागीर। अयांशाचें कितें आसता म्हटल्यार हांव चड एक्सायटेड आसता आनी पळोवया आतां कितले दिवे लायता तो सो जो तेंचो प्रोग्राम जातकीर मागीर ती व्हिडिओज धाडटा मागीर दोनपारची टिचर्स ग्रुपान धाडटा सो तुमकां बीन दाखयता अयांशान कितें केलां तें। आतां सद्या तरी तेणें पार्ट केला आतां थंय कितें करतलो सांगपाक शकना थंय मागीर तो भिताय बीन एक पावटीन स्लो उलयता आवाज कळना कितें उलयता तो पळोवया कितें करता तो। चला या थंय रावला पोलीस आतां नायटीचो येयलीस तो पो भुरगीं सगळीं कितें कितें करून येतलीं। देशाचे रक्षण करतो जय हिंद। ही पळया अयांशाची क्लासीन पळया कितें कितें आसा तें। हो कोण रे हो कोण उट्टी हो कोण हय हय जेब्रा
आणि हो तो कोण आणि ते कोण आणि तो कोण तोय झेब्रा आणि वोय झेब्रा वो अस्वल तो जिराफ पाऊस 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 सो म्हणटा म्हणटा टाइम जालो यांच्याचो आणि पावस आता मोठो आणि काम केलें हांवें रांदलें बी दाखयता तुमकां हांवें कितें केलां तें आयज ही पळयात कारात्याची भाजी माय फेवरेट कारात्याची भाजी आणि वो हांवें एक्सपेरिमेंट केला मुगाचो रोस हांव तो कितें जाला खबर ना म्हाका कितें जालें तें सांग भायर सरप म्हणल्यार वाज येता सामको म्हाका यांच्यालो रेनकोटूय घेतलो पळय फ्रेंड्स जेवलें हांव आनी बसता आतां मातशें पोट चड हिसपा भायर भरलें हांवें चड जेवलें हांव आयज म्हाजी फेवरेट कारात्याची भाजी तुमकां हांवें युट्यूबार दाखयल्या पळया आनी करात सामकी बेस्ट जाल्यार कारात्याची भाजी कशी लागत ना आनी ती हांवें 2 फावटी घेवन जेवलें हांव आनी पोट सामकें भरलें आनी फुगार जाल्ल्या भशेन जाता हिसपा भायर जेवलें हांवें आनी अयांश बसला टीव्ही पळोवपाक कार्टून पळयता बरो ना तो मातसो जोर येयला तेका स्कुलांतल्यान हाडलें तेन्ना मातशें आंग गरम आशिल्लें गरम उदक दिलां आतां वखद दिवं जाय तेका आतां खोकली मारता तेका ती पळयता ती हांव घालता तूं घालना का बांगडे कशे लागता तिखट लागता खंयचे थोते खंय रे ते सुंगटां ती सुंगटां सगळें नुस्तें जाय कितलें घातलं तूं इतलें घातलं तुका खावपाक कळटा नुस्तें खावपाक कळटा तुका इतलें टिचरीन फोटो धाडूं ना मरे व्हिडिओ धाडूच ना पोलीस जाल्लो तो खंय धाडले व्हिडिओ ग्रुपान धाडूच ना अजून वाट पळयता हांव टिचर केन्ना धाडटली काय म्हणून पडशी सकल लेलो गुलाबी साडी आणि लाली लाल लाल मागीर कितें फुडें फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग सो काल हांवें व्हिडिओ शूट करूं ना आफ्टर लंच न्हिदली मागीर मातशी आनी पावस पडटालो घोग्यांनी आनी आतां सकाळची जाल्या ओके 8:10 आनी अयंशाच्या स्कुलान आयज मिटींग आसा आनी आयज इंडिपेंडन्स डे खबर आसतलो तुमकां सो अयंशाक आयज हॉलिडे आसा आनी आमकां पेरेंट्स टिचर्स मिटींग आसा सो आतां वयता 8:30 सुमार अयंशाच्या स्कुलान आनी अयंशाची आत्तां चपाती खावन सोंपल्या 7 बसलेलो तो चपाती खावपाक आनी आतां 8:15 जाली आनी तेका घरान कोण ना सद्या सो नेबरांगेर दवरितलें हांव आनी वयतलें मे बी 10 सोंपतली मिटींग सो आफ्टर दॅट म्हाका फोंडा वचपाक जाय तेका फाल्यां आसा दही हंडी सो ती मडकी हाडपाक वयतलें हांव मे बी पॉसिबिलिटी पळोवया पावस जर ना जाल्यार वयतलें वांगडाच भायर वयतलें स्कुलांतल्यान मिटींग सोंपतकीर आनी मडकी आनी चिरमुली आनी कितें कितें हाडपाक जाय तें घेवन येतलें सो व्हिडिओ में बने रहो सो हो पळयात म्हाजो OOTD आउटफीट ऑफ द डे खूब दिसांनी घातला हो ड्रेस हांवें म्हाका भरपूर आवडटा हो ड्रेस आनी खूब दिसान न्हू वर्सान म्हटलें आतां घालूच नाशिल्लो तस्सो दवरलेलो आनी आतां सारको जाता म्हाका पयलीं टायट जातालो सो अयंशाक पावयलो नेबरांगेर आनी हांव वयता आतां अयंशाच्या स्कुलान आनी पावस ना तें एक बरें जालां अयंश अरे अयंश
मिटिंगेन गेल्ले अकस्मात नेबराचो कॉल येयलो अयांच्यान उलटी केल्या सो म्हाजे थंय लक्षूच लागना 10:30 जाली केन्ना ती मिटींग सोंपता आनी केन्ना हांव पावता कशें जालें सो पावलें एकदाचें हांव घरा अयश खंय रे काकी वावर केलो मरे उलटीचो हय रे कितली उलटी केली आनी चॉकलेटी जाय तुका आनी हय आता ये खाल्लं हे किती तो आज सुई तोप्पा या मरे दोतोरागे वर या रा आनी खबर तू सो पिवपाची गरज ना अयांश बरो आसा तसो कांय जावना मातशी म्हाजे तो चपाती खाल्ली सकाळी आनी उदक बीन कितें पिलां आसतलें आनी चॉकलेट घेतली म्हाजे कडल्यान जेम्स सो ताका लागून मातशें ताका पोटान दवरल्या भशेन जाल्लें उलटी जाली सो आतां आनी रावना आतां अयांशाकूच घेवन वयता फोंडा तेजी ती मडकी हाडपाक पळोवया मडकी घेता आनी येता आनी दोरी बीन जायी आनी चिरमुल्यो हाडपाक लायल्या आनी चॉकलेट्स पळयता खंय मेळटा त्यो चला या गे रे हांवें चिरमुल्यो गेल्यो 2 डझन कस प्लास्टीक काय कोचयेची प्लास्टिक 80 रुपये आनी बायलांची नवी कसली येयली आं ही 300 रुपये आनी ही 280 ओके पळयता मागीर चल मरे फुडें आं सगळ्या बारीक आसा पळय ती वयर ती हय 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 फ्रेंड्स पावली आमी घरा जस्ट चुटकी बजा के 2 मिनटान गेली तशीच येयली आनी रावना एकूच कडेन सगळें थंयच काम जालें म्हाजें ही मडकी ही हांवें 50 रुपये पडलेली ना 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 70 रुपये 80 रुपये सांगताली 70 गेली कमी करता जालें कशी आनी ही दोरी वांगडात रेडीमेड मेळ्ळी अशी बांदपाची आनी हो मेथयेचो कोण हाडला पळोवया टायम मेळटा तेन्ना मेथी घालतलें दाखयता तुमकां हांव मेथी आनी ही फिटकरी कितें म्हणटा खबर ना म्हाका टुटी काय कितें तरी म्हणटा ती हाडलें कित्याक ती मागीर तुमकां केन्नाय सांगता जेन्ना करतले उपाय न्हू तेन्ना दाखयता तुमकां कित्याक हाडले ती आनी चिरमुल्यो हाडलेल्यो त्यो अयन चोपो खावपा लागलो चिरमुल्यो कित्याक हाडल्या फाल्यांक हाडल्या अयनशाक स्कुलान चिरमुल्यांनी चॉकलेटी घालून हाड सांगल्या मडकेन हाय फ्रेंड्स म्हूण सबस्क्रायब टू आवर चॅनल म्हूण लायक करो म्हूण जालें अयनशाक खोकली मारता ताका लागून मातसो तो बरो ना तशेंच घेवन गेलें आनी कितें करतलें आनी उपाय नाशिल्लो घरा कडेन कोण ना आयज सो नेबरांगेर दवरलेलो मागीर म्हाका मागीर नेबरांगेर दवरलेलो मागीर हाडलो हांवें ताका मिटिंगेक सांगून पूण मागीर म्हाका पळय दिसना जाल्यार दवरपाक मागीर परत कितें जालें जाल्यार बेश्टें तांकां आनी नाका म्हणलें त्रास सो हांव ताका घेवनूच गेलें फोंडा आनी हें हाडलें पळोवया आतां फाल्यां बरो आसल्यार व्हरपाचो ड्रेस बीन हाडला जर ताका बरें दिसत जाल्यार वयतलें आनी तेजी कितें रॅली बीन आसा दिसता एक तर रॅलीक घेवन वयतलें सकाळीं ना जाल्यार मागीर स्कुला कडेन वयतलें लेट रॅली बीन जावन सांगलां हांवें टिचरी येतना सांगून येयल्लें हां सो आयचो ब्लॉग हांगाच एंड करता नेक्स्ट ब्लॉगान पळोवया मागीर फाल्यां कृष्ण जातलो अयांश इन केस बरो म्हटल्यार बरो आसत थंडी बीन कमी आसत जाल्यार व्हरतलें ताका आनी व्हिडिओ लायक करात आनी कमेंट करून सांगात कितें तरी बरेंशें बरें दिसता मागीर म्हाका कमेंट्स वाचपा तुमचे आनी चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात बाय बाय